श्री शांतादुर्गा कुंकळकरी संस्थानाचो नवीन कलश याची शिखर कलश प्रतिष्ठापना मार्गशीर्ष महिन्याच्या सप्तमी अष्टमी जातली 10, 11 आणि 12 तीन दिसांनी तेजें आतां आगमन जावपाचें आसा आनी हांगा बाळ्ळीचें जें आमचो 4 रस्तो आसा थंयच्यान फुडें जसो कळस येतलो शास्त्रा भितर अशें आसा की जेन्ना अशी मुर्ती म्हणत कळस म्हणत ती खंयी उदका पासून क्रॉस जाता जाल्यार पूल क्रॉस जाता तेन्ना खंय खंय तेजें सिमेचें पुजन करून मागीर तो भितर व्हरपाची पद्दत आसा. तो आतां आमच्या हांगच्या जें उदक आसा ताजे नंतर फुडें आमकां पूल किंवा हें मेळचो ना म्हणून बाळ्ळी जंक्शनाचेर आमी तेची आगमन आनी तेचे संबंदीत गणेश पुजा करून तो भितर घेतले. तेजे बरोबर आमचे देवस्थानाचे 12 वांगडी आसतले तेंच्या सकट आमी तो विधी आज पूर्ण करपाचे आसा. मागीर 10, 11, 12 ह्या 3 दिसांक तेजो विधिवत स्थापना तेजी जावपाची आसा. 10 आनी 11 तारखेक विधी जातले आनी 12 तारखेक तो नवीन कलश देवळाचेर स्थापन जातलो. सगळ्यांनी ह्या 3 दिसांक मोठ्या संख्येन येवन देवीचे आशिर्वाद घेवचे आनी हें जें अनुष्ठान आसा किंवा हो जो कार्यक्रम आसा तेजो भाग जावचो.